सगळे आंबेडकरी चळवळीचे कार्यकर्ते, जितले आमचे गोंय आंबेडकरी चळवळीचे संघटना आसा, तेंचे आमी पदाधिकारी हांगासर उपस्थित आसा. आनी रिजन अशें आसा की काल जे इन्सिडंट घडलें, जे रामा काणकोणकर एक सामाजीक कार्यकर्तो आनी सामाजीक कार्यकर्तो ह्या नात्यान तेणी गोंयच्या संदर्भात ह्या गोंयच्या जनतेचे खातीर वेगवेगळे विशय आपल्याच्या हातीन घेतले, वेगवेगळे विशय तेणी एक्सपोज केले आनी सरकाराक ह्या समाजाच्या हिता खातीर जें कितें बरें आहा तेजी जाणीव करून दिली. आनी काल अशें एक इन्सिडंट घडलें आनी आमकां सगळ्या गोंयच्या जनतेक एक शॉक बसलो की रामा सारको एक एक्टिविस्ट, त्या एक्टिविस्टाक कारंजले पणजे हांगासर धरून काही लोकांनी ताका बेदम मारहाण केली. आनी हो जेन्ना न्यूज सगळ्यांक कळ्ळ्या उपरांत सगळी गोंयची जनता जागी जाली. काल आमी 9:30 सुमार रामा काणकोणकराक आमी जीएमसी हांगासर विजीट दिली आनी विजीट दिल्या उपरांत आमी तेजी जी हालत पळयली आनी इतले शॉक जाले की ताका इतलो ब्रुटली तेंच्यांनी मारलेलो आसा. अक्षरशः तो लास्ट स्टेजीचेर वचपाचो मातसो उरलेलो. म्हणजे काल तेजे आमी जेन्ना ताका विजीट दिली तेन्ना तेज्या दोळ्यासून ब्लिडींग जातालें, अख्खे तेजी फुडल्यान फुडली सायड, फाटली सायड, अक्षरशः तेंच्यांनी मारून मारून ताका कबर केलेलो. आमकां गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या सरकाराक आमकां एक प्रश्न विचारपाचो आसा की सामाजीक कार्यकर्ते जे ह्या गोंयच्या हिता खातीर वावरतात, गोंयच्या हिता खातीर जे प्रश्न उपस्थित करतात, ह्या सामाजीक कार्यकर्त्यांची जर अशी हालत जाता ह्या गोंय राज्यांत जाल्यार आमच्या सामान्य मनशांचो प्रश्न कसो सुट्टलो किंवा सामान्य मनीस जो आसा तो ह्या गोंय राज्यांत सुरक्षीत कसो आसतलो, हो एक प्रश्न आमकां हांगासर पडटा. सगळ्यांत पयलीं आमी आंबेडकरी चळवळीच्या वतीन हो जो भेड हल्लो जाल्लो आसा त्या भेड हल्ल्याचो आमी जाहीरपणे आमी निशेध व्यक्त करता. दुसरो प्रश्न आसा की गोंय राज्याचो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे स्वता होम मिनिस्टर आसा, ह्या होम मिनिस्टर आमकां एवरी टायम आमच्या गोंयच्या जनतेक म्हणटा की भिवपाची गरज ना. हे इन्सिडंट जाल्या उपरांत गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां आजुनूय तेच आमकां स्टेटमेंट करपाचें आसा की भिवपाची गरज ना. आयज गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर जें आसा तें टोटली कोलॅप्स जाल्लेलें आसा. आयज गोंयकार जो आसा तो ह्या गोंय राज्यांत सुरक्षीत ना. आयज आमचे गोंयचे महिला सुरक्षीत ना, गोंयचे आमचे जे जितले एक्टिविस्ट आसात ते सुरक्षीत ना, गोंयचे आमचे पत्रकार भाव आसात ते सुरक्षीत ना. गोंय जे आमचे ट्युरिजमा खातीर जे फेमस आसा, अख्ख्या जगासून हे ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता, तो ट्युरिस्ट सुद्दां सुरक्षीत ना. जाल्यार आमकां भिवपाची गरज आसा कितें ना हें आतां स्वता मुख्यमंत्र्यान आमकां हेचेर उत्तर दिवपाक जाय. तेच पद्दतीन जे कोणी हांकां मारहाण केलेली आसा रामा काणकोणकराक, तांकां तेंच्यांनी अरेस्ट केलेलेच आसा, 5 जाण मेवलेले आसा. पूण हेज्या फाटल्यान जो मास्टर मायंड आसा तो मास्टर मायंड केन्ना मेरेन मेळटलो आनी त्या मास्टर मायंडाक तुमी कसली सजा दितली हें सुद्दां मुख्यमंत्रीन आमकां ह्या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवपाची खऱ्या अर्थान गरज आसा. आनी आयज गोंयची सगळी जनता रामा काणकोणकर फाटल्यान आसा. तेच भाशेन आमचे आंबेडकरी चळवळीचे वेगवेगळे संघटना, सगळ्या संघटना आमी आयज रामा काणकोणकरा वांगडा आमी उबे आसा, खंबीरपणे उबे आसा. सरकाराक 2 दिसाचो अल्टिमेटम आमच्या सगळ्या एक्टिविस्टांनी दिलेलो आसा आनी ते 2 दिसाचो अल्टिमेटम जर सरकार फुलफील जायना, जे कितें आमी डिमांड दवरलेले आसा, जाल्यार आमी सुद्दां आंबेडकरी चळवळीचे सगळे कार्यकर्ते मोठे जमा सगळ्या संघटनांक मेळोन सगळे गोंयच्या जनता मेळून आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट एक मोठें आंदोलन आमी हांगासर उबें करतले. आनी तेका लागून गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक परत एकदां आमी आव्हान करता की हें मॅटर जें आसा तें लायटली घेवं नाका. आमी म्हणटा की गोंयचो एक यंग डायनामीक मुख्यमंत्री आमकां मेळ्ळो आसा, पूण ह्या यंग अँड डायनामीक मुख्यमंत्र्याक आयज तेजी जी काम करपाची पद्दत आसा ती खंय तरी कमी जायत वयता. लोकांचो विश्वास आयज मुख्यमंत्र्या वयल्यान आयज कमी जायत वयता. तो विश्वास जर तुका परत मेळोवपाचो आसा जाल्यार ह्या इन्सिडंटाक ती न्याय दिवपाची खऱ्या अर्थान गरज आसा. परत एकदां आंबेडकरी चळवळीच्या वतीन हांव जाहीरपणे ह्या भेट हल्ल्याचो निशेध व्यक्त करता आनी सरकारान बेगींतल्या बेगीन हेजेर एक्शन घेवची. जे आमचे डिमांड दवरलेले आसा ते डिमांड तेणी फुलफील ह्या 2 दिसांक करचे अशें हांव परत एकदां हांगासर आव्हान करता. आयज आमी जमले जी गोश्ट रामा काणकोणकरा बरोबर घडली ताचो जाहीर निशेध करता. तेच प्रमाणे ज्या पद्दतीन हे आंदोलन आयज केल्लें की रामा काणकोणकराक न्याय मेळपाक जाय खातीर आनी हो भेड हल्लो कित्या खातीर जालो, सुवेवस्था कायद्याची सगळी यंत्रणा कित्याक कमकुवत पडली, हो प्रश्न विचारच्या खातीर सगळे विरोधी पक्ष, सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट हांच्यांनी पुलिसांक जो डीजी आसा ताका जाब विचारच्या खातीर थंयसर गेले आनी त्या वेळाचेर जी मॅन हँडल जाली पुलिसा कडल्यान ताजो हांव खर निशेध करता. आयज वाचता वाचता एक बातमी तुमकां तुमच्या नदरेन हाडूचें दिसता. आयज रोजगार मेळावो जालो आनी मुख्यमंत्र्यान 950 तरुणांक नियुक्ती पत्र दिलें. तातूंत मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करता की सशक्त युवक म्हणजे आत्मनिर्भर गोवा. आतां हे जेन्ना मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करता तेन्ना काल जो बॅड हल्लो जालो रामा काणकोणकर युवक न्हू, हो म्हाजो प्रश्न आसा मुख्यमंत्र्यान. मुख्यमंत्र्यान डिस्क्रिमिनेट करचें न्हू, कारण तो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा. हो बाबा आपलो कार्यकर्तो की हो विरोधी कार्यकर्तो, ताणें सगळ्यांक कन्सिडर करचें की बाबा हो गोंयकार आनी आपूण सगळ्या राज्याचो मुख्यमंत्री आनी ह्या नात्यान आपण प्रत्येक जो घटक आसा ज्याचेर अन्याय जाता ताका आपूण योग्य रितीन न्याय दितलो. पूण ही भुमिका मुख्यमंत्र्याची स्पश्ट दिसूंक ना. आयज ज्या पद्दतीन मुख्यमंत्री सुद्दां जे प्रश्न विरोधी पक्षांनी किंवा सगळ्या एक्टिविस्टांनी केले ताका सुद्दां मुख्यमंत्री कमी पडलेलो दिसता. आयज गोंय राज्यांत आमची भयणी सेफ ना आसा. आयज गोंय राज्यांत जे ट्युरिस्ट येतात ते सेफ ना आसा. गोंय राज्यांत गोंयाचो आवाज जेंचेर अन्याय जाता तांचो आवाज जर सरकारा मेरेन व्हरतलो, ते अन्यायाक वाचा जर फोडटलो जाल्यार ते आवाज करपी एक्टिविस्टांचेर जीव घेवन हल्लो केलो गेलो वयता. आनी एकंदरीत अशें चित्र दिसता की दिसा देवळा एक 6 जाण येतात सगळ्या लोकांच्या समोर एका एक्टिविस्टाक बेदम मारतात आनी वयतात. म्हाका याद जाता की अशे परिस्थिती, ही परिस्थिती आमी मुंबय सारकेल्या शहरान 70 ते 90 दशकान आमी पळयताली. जो जो कोण आवाज करता अन्याय विरुद्ध ताका मारताले. अशें ही परिस्थिती किंवा हे गँगस्टर किंवा ही वायट वृत्तीची जे लोक आसात हेंकां मुख्यमंत्री किंवा हे सरकार प्रवृत्त करता, हो म्हाजो प्रश्न आसा. ना जाल्यार हे सगळे मोडीत काडचे पडटले सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्यान दाखोवन दिवचें पडटलें की ना, आमी असल्या वायट वृत्तीक आमी केन्नाच ह्या दिना, सपोर्ट दिना. सो एकंदरीत सगळ्या आमची सगळ्यांची मागणी आसा, जे सगळ्यांनी आयज मुख्यमंत्र्या कडेन मागण्यो मांडल्यो, ह्या सगळ्या कॉन्स्पिरसीन मास्टर मायंड कोण आसा, जावं ती खंयची शक्ती आसो, जावं तो खंयचो राजकीय हेतून आसो, पूण तेका ही शिक्षा जावपाक जाय, हे सगळे गोंयकारांची मागणी आसा. आनी ह्यान फुडें जर तशें जावंक ना जाल्यार ज्या प्रमाणे जाहीर हें केल्लें आसा की सोमारा बंद जातले, हे सगळे समाजाक हांव आव्हान करता की सगळ्यांनी ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवचो. कारण आयज जर हो आवाज दाबलो गेलो जाल्यार सगळ्या लोकांचो ज्यांचेर अन्याय जाता तेंच्या अन्याया खातीर वाचा फोडपाक हो आवाज फुडें केन्नाच येवचो ना. इतकें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द काबार. आयज शोकांतर दिसता जी गोश्ट जेन्ना व्हिडिओ जेन्ना पळयलो रामा काणकोणकराचो तेन्ना अशें दिसलें की हांगाचेर कांटो येयल्लो. रामा सारक्याचे जेन्ना हांवें बांबोळे परिस्थिती पळयल्या जाल्यार अशें दिसता की अशें तो बाबडो कसो जगलो आनी कितें जालें तें म्हाकाच कळना. ही प्रशासन जें आसा हे गव्हर्मेंट तर म्हाका दिसता हांगासर आमकां सुखरूप ना. आयज सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता, ज्या सीएमान म्हटलें तुमी भिवपाची गरज ना, आयज खरेंच भिवपाची गरज आहा. एक्टिविस्ट जे हांगासर काम करतात, आयज रामा काणकोणकर असो जाल्यार टॅक्सी भाव असो, आयज ते आपले आवाज उठयतात आपल्या हक्का खातीर, जाल्यार तुमी जर फाल्यां अशें जर तांकां मारपाक लागल्यात जाल्यार आमच्या फुडें काय जातलें अशें कळना म्हाका. आमचो गोंयचो लोक सुखरूप रावतलो काय रावचो ना तो म्हाका आजुनय कळना. हांव इतलेंच मागता, जर सीएमाक दिसता की बाबा कोणूय आसो तो ज्या तेंच्यांनी 5 जाण काय 7 जाण जे आसात तेजो पयलीं हांव निशेध करता. कारण जर तेका कोणच्या फाटल्यान जर तेजे गॉडफादर जर आसात जाल्यार त्या गॉडफादराक तेंच्यांनी आपलो ना म्हणटा तेका खरो लोकांचो न्याय म्हणून तेंकां दाखोवन दिवपाक जावो सीएमान. कारण आयज आमी ते अवलंबन आहा, आयज जो आयज लोक जो तेज्या फाटल्यान जो आसा तो फक्त न्याया खातीर. आयज जे आमचे टॅक्सी भाव आसो, जे मिडिया आसो, जे आयज आमच्या गोंया खातीर आवाज उठयतात, ते कित्याक उठयता आवाज? पयशा खातीर न्हू, तर आपलो गांव सुखरूप रावपाक जावो, आमचो तालुको सुखरूप रावपाक जाय, आमच्या गोंय सरकार गोंय रावपाक जाय सुखरूप, अशे गोश्टी जावपाक जाय म्हणून आवाज उठयतात. तो रामा काणकोणकर न्हू, फाल्यां आनीक लोक आसतले, पेडण्यान आसतले, आनी खंयच्या आवाजार आसतले, मोपान अशे विशय आहात तेज्या खातीर सुद्दां उखलतले. पण तुमी जर अशे जर गोश्टी करीत जाल्यार फुडलें कितें? ह्या सीएमाक आजूनय सांगतात, अजून तुमी लोकां खातीर न्याय दियात आनी आमी कांय मागनात. आनी आमी जो सोमवारा तेंच्यानी आंदोलनाक ठरयले ते आंदोलन आमी तेंचो फूल पाठिंबो, आमचो दलित समाज जो जो आसा तेंका फूल प्रमाणे आमी तेंका सपोर्ट करतलो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.